स्नेहरागमयतैलहरिद्रा परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलम्। नवमिदमवतान् मिथुनं गोकुलं गोकुलवसतीन् सर्वान् गोकुलवसतीन् सर्वान्। कुरुतादपि पुरुगुरुसुखसन्तति सन्तत सन्तत गर्वान् सन्तत सन्तत गर्वान्। स्नेहरागमयतैलहरिद्रा परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलम्। वृषमपि विहरतु हरतु च चित्तं हतो च दुःखं नित्यं हतो च दुःखं नित्यं। ग्रतयतु कान्तिं कान्तिमपीह प्रतयतु महिमादित्यं प्रतयतु महिमादित्यं। स्नेहरागमयतैलहरिद्रा परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलम्। सकल सकल गुणम् इह गुणयतु पुनर् अनुनयता निजलोकम् अनुनयता निजलोकम्। नयन नयन पद सम्पदयतान् दयतान् शाश्वतशोकं दयतान् शाश्वतशोकम्। स्नेहरागमयतैलहरिद्रा परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलम्। जीवसुजीवन निजरूपामृत व्रतमपि कुरुवदशेषं व्रतमपि कुरुवदशेषं। राजतु राजातुलजय विभवं विभवतु विस्मितशेषं विभवतु विस्मितशेषम्। स्नेहरागमयतैलहरिद्रा परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलम्। स्नेहरागमयतैलहरिद्रा परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलम्। स्नेहरागमयतैलहरिद्रा परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलं परिवलितं मुहुरचलम्। या पद्यांत अशी सांगिल्लें आसा की कृष्ण गोकुलांत जन्म घेतिल्ले निमित्त सदाकाळ श्रीमती राधाराणीले आनी श्री कृष्णाले आशिर्वाद थंयची जनावैरी आसचो म्हूण सांगिल्लें आसा. तशीची तांगेले दैवीक लीला थंय सदाकाळ वरो आनी तांगेले भक्तांक तांगेले उडगास अनुनित्य काळ करची तशी जावो म्हूण. तो देव तांगेले कश्ट निवारण करून सदाकाळ तांगेले भक्तांक सूर्य किरणा इतलो तेज आशिर्वाद तांगेलो आशिल्लो तो तांगेले जनावैरी दवरो म्हूण. आनी तशीची सदाकाळ थंयची जन तांकां होगळसून हे दैवीक जोडिले आशिर्वाद तांकां मेळचे तशी जावो म्हणून सांगिल्लें आसा. तांगेले चरणारविंदाचे आशिर्वाद सदाकाळ तांची जनावैरी आनी आमगेले पुराय भक्तवृंदाले कश्ट निवारण करो म्हणून सांगचें आमी. तशीची आमकां सदाकाळ राधाराणीले आनी श्री कृष्णाले आशिर्वाद जावची तशी कृपा करून आमगेले फाटी बाळाक सदाकाळ तांणी धैर्याक राबोवन पुराय कश्ट निवारण करून आमकां केन्नाय रक्षण करता म्हणून आमी त्या देवा लागीं मागून घेवचें.